Papace, putace, ani poitrot mece navin. Amen. Jesu, tu meloi, pun munceanche khatir, jivitace zori vaunlio, ani soglia sausara kakluti sagoruk tozalo. Jivitace zori, ogonit dev kakluti, soglia sausara kaklutin budoi, ani tits am cerrokoi, o rokta niutka, tumi kakluti zor koshi, जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर फातयेत हांव ओ रोखता आनी उदका तुमी काकुळची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर फातयेत हांव ओ रोखता आनी उदका तुमी काकुळची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर फातयेत हांव आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां यो तुझी खुशी स्वर्गात जाता तुझी संसारांत जावं नमान मरे कृपेंद्रले सर्वेस पोर चठाय सा उस्त्र मदे तु सुदैव सुदैव चु पूज जेजु भगंती मरे देवचे माय अम अपनी खाती नितको आतानियम शवमा छवला सत मानतां देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस्पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारे थावन जल्मलो पोंस प्रता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेलिल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांब जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुजसूब करून घेतलो सत्मान थांब पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुभेक भक्तांचो एकतार पातखांचें बोक्सणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन सासणाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुजे भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दुनिया सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी विदेवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या जेजूच्या भोव दुखेस कश्ट मरणा खातीर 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 सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दुनिया सरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर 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 आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर आमची आणि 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 सगळ्या संसाराची काकलूत कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळा पोताची आनी आमच्या दोनिया सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर
जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर जे तुझा बोध के स्कोष्टा मना खाती है अम्चियानी सोगलिया संसराची काकलुत कोर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगळा पोताची आनी आमच्या दुनिया सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बौदुकेस कोष्ट मरणा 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 खातीर सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता शुभ मोगळा पोताची आनी आमच्या दुनिया सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत पवित्र देवा पवित्र सौर पदवीधरा पवित्र अमर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर पवित्र देवा पवित्र सौरपदारा पवित्र अमर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर पवित्र देवा पवित्र सौरपदारा पवित्र अमर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर देवा तुझी काकळूत अगणीत आणि तुझे काकळूतीचे थोवे मीत मेर नासलोले दयाळ नदर आमचेर घाल आनी तुजी काकळूत आमचे थांय चडय जिविताच्या व्हड आडखळींनी आमी आशा सोडिना जावंक पूण व्हडा विस्वासान तुजे भोव पवित्र खुशेक आमी राजी जावंक तेच तुजे काकळुतीक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तुज्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आमेन.